नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, आज आमी करया सुंगटाची बिरयानी, प्रॉन्स बिरयानी। बिरयानी म्हणल्यार सगळ्यांच्या तोंडाक उदक सुट्टा। तर आज आमी पळोवया ही माउथ वॉटरिंग प्रॉन्स बिरयानी कशी करतात ती। सगळ्यान पयलीं हांवें हे लॉंग ग्रेन बासमती रायस घेतल्यात। हांवें हे 2 कप घेतल्यात। 2-3 उदकां हांवें हे तांदूळ निवळ धुवून घेतल्यात। आता तेतून भरपूर अशें उदक घालून हे तांदूळ 1 वर भिजोवपाक दवरता। तांदूळ भिजता म्हणल्यार आमी बाकीची तयारी करून घेवपाची। हांवें सुंगटां उजरावून निवळ धुवून घेतल्यात। ही वजनान 400 ग्राम आसात। आता तेतून हांव थोडेशें मीठ घालता, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर घालता आनी 1 चमचो मिरसांगेचो पावडर घालता। हळद आनी मिरसांग सुंगटांक बरी लावून घेता। हांवें हांगा मीठ थोडेशें घातलां कारण आमकां ग्रेवी करता आसतना सुद्दां मीठ घालपाक जाय। सुंगटांक हांवें लावून घेतलां। आतां हांव हें मॅरिनेट करपाक दवरतां। ग्रेवी करपाक हांव मसालो तयार करून घेतां। हांवें हांगा 12 लसणीच्यो पाकळ्यो घेतल्यात, अर्द इंच आलें घेतलां, 2 गांवठी कांदे घेतल्यात। तुमी ह्या जाग्याचेर 1 मिडियम सायज कांदो घेवूं शकता। हांवें हांगा 1 तिखट मिरसांग घेतल्या, 1 टेबलस्पून नाल्लाची सोय घेतल्या, थोडीशी पुदिनाची पानां घेतल्यात, थोडी बारीक चिरून ओली कोथमीर घेतल्या आनी 2 बेडकी मिरसांग घातल्या। ही आमकां पेस्ट करून घेवपाक जाय। ही पळयात अशी आमकां बारीक पेस्ट करून घेवपाची। हांवें हांगा कायलीन 5 मोठे चमचे तेल घेतलां। तेल तापलें म्हणटकच हांवें हांगा 4 कांदे उबे चिरून घातल्यात। हो कांदो आमकां ब्रावन करून घेवपाक जाय। हांवें हो कांदो बरो ब्रावन करून घेतला। आतां तेतूंतलो हांव थोडोसो कांदो काडून घेता, आमकां मागीर यूज करपाक, जेन्ना आमी बिरयानीचो लेयर करतलीं तेन्ना तेच्या वयर घालपाक। थोडो कांदो हांवें कायलीन दवरला। आतां हांव तेतून वांटून घेतिल्ली पेस्ट घालतां। ही पेस्ट हांव बरी तेलान परतून घेतां। 1-2 मिनटां हांव ही परतून घेतां। तुमी पळोवंक शकतात हाजो रंग बरो चेंज जाल्लो आसा। आतां हांव तेतून 2 मिडियम सायज बारीक कापून टोमाट घालतां। टोमाट आमकां मातसो वेळ परतून घेवपाक जाय, ह्या मसाल्यान मिक्स करून घेवपाक जाय। आतां हांव तेतून थोडेशें चवीनुसार मीठ घालतां, 2 चमचे कोथमिरेचो पावडर घालतां, 1 चमचो गरम मसालो घालतां। तुमी ह्या जाग्याचेर बिरयानी मसालोय घालूं जाता, मार्केटान बिरयानीचो मसालोय मेळटा। हांवें हांगा गरम मसालो घातला। आतां हो आमकां 1 मिनीट असो बरो तळसून घेवपाक जाय। आतां हांव तेतून मॅरिनेट करून दवरिल्लीं सुंगटां घालतां आनी ही सुंगटां 2 मिनटां बरी मसाल्यान कूक करून घेता। सुंगटां चड वेळ शिजोवप ना। हांवें ही 2 मिनटां बरी तळसून घेतल्यात आनी सुंगटाचें उदक सुटिल्लें आसा। ही आतां ग्रेवी तयार आसा। आतां हांव गॅस बंद करतां। आतां आमकां बिरयानीचो रायस तयार करून घेवपाक जाय। हांवें हांगा उदक तापपाक दवरिल्लें। उदकाक बरो खतखतो येतकीर तेतून हांवें 1/2 टीस्पून जिरें घातलां, 2 तिखेची पानां घालतां। हांवें हांगा तिखी, लवंगां, मिरयां, वेलची आनी 1 चक्रफूल घेतलां। हो सगळो साबूत मसालो आमकां हितून घालपाक जाय। आतां हांव तेतून बारीक चिरून थोडीशी ओली कोथमीर घालतां। हांवें हांगा 1 मोठ्या लिंबाचो रस पिळून घेतला, तो घालतां। आतां तेतून हांव मीठ घालतां। तुमी हांगा तुमच्या चवीनुसार घालपाचें। आतां हांव तेतून भिजत दवरिल्ले हे बासमती रायस घालतां। आमकां हांगा हे रायस 80% कूक करून घेवपाक जाय आनी बाकीचे 20% जेन्ना आमी बिरयानी करपाक स्थळ घालतले तेन्ना ते शिजून येतले। म्हाका हांगा 10 मिनटां लागले हे शीत जावपाक।
शीत जाला जाल्यार आमकां अशें चॅक करून घेवपाक जाय. आतां हांव हें वाळून घेता. हांवें हें बिरयानीचें शीत वाळून घेतलां. हें बरें सळसळीत जालां. एक 15 मिनटां आमकां हें थंड करून घेवपाक जाय. आतां आमी बिरयानीचें स्थळ लावून घेवया. हे स्थळाक हांव शीत घालून घेतां. शीत बरें सगळे कडेन पसरून घेवपाचें. आतां हांव तेजेर बारीक कापून ओली कोथमीर घालतां. आतां तेजेर तयार केल्ली सुंगटाची ग्रेवी घालपाची. ग्रेवी ही सगळे कडेन बरी घालून घेवपाची, बरी पसरून घेवपाची. आतां हांव तेजेर पुदिनाची पानां घालतां. उरलां तें सगळें शीत घालून घेतां. आतां हें लास्ट स्थळाचेर हांव थोडीशी ओली कोथमीर घालतां. तयार करून दवरिल्लो तो ब्रावन कांदो घालपाचो. सगळे कडेन कांदो बरो घालून घेवपाचो. आतां हांव तेजेर पुदिनाची पानां घालून घेतां. बिरयानीक बरो रंग येवपाक हांवें हांगा केसराचें दूद तयार करून दवरिल्लें, तें सगळे कडेन घालून घेतां. हांवें गॅसीचेर तवो दवरला. आतां हांव तेजेर बिरयानीचें आयदन दवरतां. आतां ह्या बिरयानीक 20 मिनटां वाफ दिवन घेवपाक जाय. हांवें पयलीं 5 मिनटां गॅस मोठो करून बिरयानीक वाफ दिल्या आनी 15 मिनटां बारीक गॅसीचेर वाफ दिवन घेतल्या. तुमी पळोवंक शकता ही माउथ वॉटरिंग प्रॉन्स बिरयानी तयार आसा आनी बिरयानीक रंगूय बरो आयिल्लो आसा. ही प्रॉन्स बिरयानी तुमकां आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी शेअर करपाक विसरनाकात. तुमचो असोच मोग आसूं.